मॅडम कॉंग्रेच्युलेशन तुमकां, तुमचो 1000 व्हिडियोज जाले आनी ह्या वर्सूय काबार जावपाक येता आनी तुमी इतके सोशल न्यूज घेतल्या आनी खुबशे विशय तुमी तडीक लायलेले आहा आनी ज्या प्रमाणे तुमी काम करता एक थोडक्यान एक बरी मॅसेज दिया जे व्हिवर्स आहा तांकां कळपाक की काम कशे विशय घेता कशे ही कामां करूंक जाय हेजेर मातशी आमकां एक म्हायती दिया. पळय 1000 म्हजो व्हिडियो जे जाल्या युट्यूबाचे हेतून खरें म्हणजे लोकांचो खूब सहभाग आसा तेतून सरकाराचोय बी आसा कित्याक आमचे चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत जावं विश्वजीत राणे जावं ह्या लोकांचे जावं बाबूश जावं ह्या लोकांचे कितें कितें विशय जेन्ना हांव घेता म्हाका बरें दिसता की ते लोक तेजो वेवस्थीत उपयोग काडून तांकां लोकांक कितें तें वेवस्थीत दिता म्हणजे तारान खंय तरी कितें म्हटलां आनी आमचे तरी खंयच्या तरी हेतून तें जावंक ना जाल्यार तें करून दिता म्हणून हांव तेंचेय बी देव बरें करूं म्हणटा कित्याक हें सरकाराच्या हेज्या जावं लोकांच्या हेज्या प्रमाणे जे लोक म्हाजे प्रश्न तडीक लायतले तेंचे सगळ्यान पयल्यान हांव अभिनंदन करपाक जाय. आतां आमी जेन्ना इशू घेता आनी आमकां दिसता की खंय तरी रॉंग जाता जाल्यार त्या इशूचेर आमी पयलीं वेरीफाय करता की कितें खंय चुकलां कोण चुकलां सरकार चुकलां का लोक चुकता तर लोकांकूय आमी थंय मार्गदर्शन करता की ही गजाल हांगा चुकलेली आसा आनी हे गजाल वेवस्थीत जावपाक जाय. तिसरी गजाल आसा की लोकांक प्रत्येक फावटी आमी लोकांक सांगता की जेंचेर अन्याय जाता त्या लोकांनी आमचे कडेन येवपाचे ज्या लोकांचेर खरें अन्याय जाता त्या लोकांनी आमचे कडेन येवपाचे. आतां पळय सोशल एक्टिविटीज खूब जाल्ल्यो आसा जो तो म्हणटा बेश्टोच हांव सोशल एक्टिविस्ट हांव सोशल एक्टिविस्ट बरी गजाल कोणे तरी समाजान आतां पळय आमच्या आनी हांव अशें म्हणटा म्हाजे आनी कितले दीस हांव आनी कितले दीस वावरतले म्हाका आतांच म्हाजी भुरगीं म्हणटा मम्मा पुरो कर पूण तशें आसना केन्ना एकदां समाजाक लागून वावरपाक आमी भायर सरल्या जाल्यार लोकूय आमकां घरा कडेन ओगी बसोंक दिना आनी आमी करता जेन्ना सोशल एक्टिविस्ट म्हणून जे लोक वावरतात अभिनंदन करता तेंचें हांव की तुमी वावरतात तुमी विशय हाडटा पण जे लोकांनी विशय हाडलेले आहा तेका नाका जाल्ले उलोवन परते कितें तरी सांगून असले फाटींगपणां जावं वायटपणां करपाची गरज ना. आमी तडीक व्हरपाचो प्रश्न करता जेन्ना समाजसेविका म्हणटा हांव कोणाचो तरी प्रश्न तो फुडें व्हरता आनी तो मांडटा आनी तो सरकार तेजेर एक्सेप्ट करता आनी पब्लीक तेका एक्सेप्ट करता पब्लीक जेन्ना तेका एक्सेप्ट करता आनी तारान हो विशय हाडलो तो बरो हाडलो आनी बरी गजाल आसा आनी हें अशें जावपाक जाय आनी तेकाच लागून कॉमेंट्स बरें येता वायट अशें कॉमेंट्स कांय येना आनी तेकाच लागून लोक आमचे युट्यूबाचेर इतले 1000 जावपाचें कारण तेका आसा की लोकांचो सरकाराचो सगळ्यांचो जेन्ना म्हाका बॅकिंग मेळटा तेकाच लागून तर हें बरें जाता. हांव कोणाच्या पाटीचें ना हांव खंयच्याच पाटीचें ना काँग्रेस येयलो फाल्यां काँग्रेस रॉंग करतलो हांव काँग्रेसाक गाळी मारतलें गाळी म्हणजे उलयतलें अशें रॉंग केलां म्हणून. दुसरो आज आतां बीजेपी सरकार आसा प्रमोद सावंत आमचे चीफ मिनिस्टर केन्ना ते रॉंग करता हांव तेंची फकाणांय करता आनी तेंचे बरें जर तेंच्यांनी केलां हांव तेंची स्तुतीय करता म्हणजे आमचें समाजाचें काम जी सुदारक म्हणून सोशल वर्कर म्हणून जी येता तेंच्यांनी खंयच्या कोणाच्या पाटीचें धरिनासतना जो दुस्मान सुद्दां जर आसत जाल्यार त्या दुस्मानाची तेणें जर बरें केल्या ती बाजू तेणें बरी केली ही मांडपाचें काम आसता पूण बेश्टेच घाण घाण गाळी घातल्यो नाका जाल्ले उलयले ती हें अशें तें तशें हें उलोवन समाज सुदार जायना. म्हजें काम तडीक गेलां तें कारण एकूच आनी लोकांनी तेका मान्यता दिल्या कारण एकूच की आमी बऱ्या प्रमाणे लोकांक आमचे प्रश्न मांडटात आनी बऱ्या प्रमाणे लोकांक आमी मार्गदर्शन करतात आनी लोकांचे जशे प्रत्येक प्रश्न जे आसा सरकारा फुडें आमी व्हिडियो मार्फत कित्याक सरकाराक टायम ना तारा केरकराक मेळपाक तेन्ना आमी व्हिडियो मार्फत हेज्या मार्फत तेंकां जेन्ना आमी पेपरा मार्फत रिपोर्टरा मार्फत तेंचे कडेन हो प्रश्न वयता तो सॉल्व जाता म्हणजे सरकारूय हेतून म्हाज्या वांगडा सामील आसा अशें म्हाका तरी दिसता. मॅडम आमी पळयल्या तुजी खूब तोखणाय जाता तुमकां अवॉर्डूय मेळ्ळ्या हालींच तुमी केरळाय गेलेली आलंबुतूर पळय कितें आसा न्ही तो जो कोलंबुतूरचो जो दादलो आसा जॉन म्हणून तो न्ही गोंयान हांगा कितें तरी फॅशनाचे हेजो प्रोग्राम तो करपाक गेल्लो आनी तेंचे फॅशनाचे हें आसा थंयच म्हाका वंडर वुमनाचो अवॉर्ड मेळ्ळो म्हणटकूच तेणें हांगा भायर भोंवताना
पुलिसांक खबर घेतली. हांगा गोंयान बरी सोशल वर्कर कोण आसा तर तारा केरकर. टॅक्सीवाल्यांक विचारले जाल्यार तारा केरकर. दुकानवाल्यांक विचारले जाल्यार इवन बार्रान तो म्हणटा आपूण गेल्लो तेन्ना सुद्दां आपल्याक सांगलें म्हणटा आमच्या गोंयान एकूच सोशल वर्कर बरी बायल मनीस आसा ती तारा केरकर. पूण तेणें कितें केलें की आपल्या पयल्या चेडवाचे बड्डे पळय आसलेलो ही अशी बायल आसा गोंयान इतली बायल बरी काम करता जाल्यार तिचो आशिर्वाद आपल्या भुरग्यांक लागतलो आनी आपले भुरगेय तशें तारा केरकरा भशेन जातले अशी आपूण अपेक्षा धरून ती तांच्यांनी म्हाका येतो वतो खर्च म्हणजे प्लॅनानसून म्हाजी तिकीट काडली. प्लॅनान येयलो थंय म्हाका तेंच्यांनी फायव स्टार हॉटेलान दवरले. म्हजी इतली व्ही आय पी भशेन म्हाजी हें केलें हें कित्याक लागून जालें कारण एकूच म्हजे गोंयकार आमचे गोंयकार ज्या गोंयान हांव जल्मांक येयलें म्हजे आवय बापूय हांगा आसलेले म्हजी सगळी फॅमिली हांगा आसली ह्या हेतून ह्या लोकां भितर लोकांनी जी म्हाजे हात घट केले म्हणजे म्हाजे व्हिडियो पळोवन म्हाका म्हजी तोखणाय केली तो जेन्ना विचारता तो कितें आनी कोणी विचारता कोणी अडचणीन आसा रे तूं तारा केरकर के पास जाओ रे वो एन जी ओ ह्या पे बहुत अच्छी है अशें म्हणून जेन्ना तोखणाय करता हें म्हाज्या गोंयकारांक लागून हें म्हाज्या गोंयकारांक लागून कित्याक तर गोंयकारांक म्हजें काम केल्लें पसंद आसा. सरकाराकूय थोडे बहुत राग आसतलो म्हाजे सरकाराकूय म्हजें काम हांव करता तें बरें दिसता म्हणुनूच ह्या सगळ्याच्या माध्यमातून लोक म्हाजी खंय तरी बरी स्तुती करता म्हणून कोलंबूत ज्या गांवाचें म्हाका कांयच खबर ना तेंचें नांव घेवपाक सुद्दां म्हाका अडचण येता अशा गांवान तेंच्यांनी म्हाका व्हेलें आनी म्हाजी स्तुती केली म्हाका खूब बरी दिसली आनी हेजें श्रेय हांव सगळें म्हज्या गोंयकारांक दिता. मॅडम जशें आतां वर्स काबार जावपाक येयले आनी तुमी खूब विशय घेयता आनी ते तडीकूय लागता तुमी आतांच्या युथांक कितें मॅसेज दिवंक सोदता ह्या नव्या वर्साची येता आमच्या खरें म्हणजे जाल्यार हांव हो नवें वर्स आतां येता 24 हो सगळ्यांक पयलीं बरो वयचो अशें म्हणून मागता हांव कित्याक खूब व्हडी अडचणी येता लोकांक यूथ आमचे भटकल्ले आसा कोण गांजा पिता कोण सोरो पिता कोण घरान मारता कोण खंय खून करता कोण मॉलेश करता कोण कितें करता हे सगळ्या बाबतींत न्हू एकूच आसा. सरकारान जर ह्या भुरग्यांक टायमार जर खंय तरी जॉबाक लायले जावं तांकां वेवस्थीत जर तेंची पोटापाळीची वेवस्था जर जाली जाल्यार हे भुरगे अशें जावचें ना. हांव त्या भुरग्यांक एक विनंती करतां प्रायवेट काम करून तरी आपले पीस आसा पळय ते पयस करूंक जाता. थोड्यांक कितें आसा पळय आतां भायले लोक हांगा 5,000-10,000 सुद्दां येवन हांगा काम करता आनी 24 वरां काम करता कळ्ळें तुमकां 24 वरां ते काम करता कित्याक 5,000-10,000 खंय तरी डिस्टर्ब जावचें न्हय पॉकेटान कितें तरी मेळचे पयशे हेकाच लागून हें काम करता. पूण हांव गोंयकाराच्या भुरग्यांक सांगूंक सोदतां सरकारान सांगलेले आमकां 10,000-50,000 जॉब दिता म्हणून गरज आसतना सुद्दां जॉब दिनात म्हणटकूच खंय तरी भुरगे भटकतात कोण तरी घरान पयलीं आवय बापूय तांकां सगळ्यांक जॉब मेळटा तुकाच मेळना तुका हें केलें तुका इतलें शिकयलें तुका भुरग्यांक असो जो टॉर्चर जाता घराच्या बाबतीन गर्लफ्रेंडाच्या बाबतीन आनी समाजा बाबतीन जेन्ना टॉर्चर जाता बेकार भोंवता मरे पळय मरे तो कांय काम धंदो करना अशा वेळार हांव भुरग्यांक एकूच सांगूं सोदता ह्या सगळ्या गोश्टी पासून पयस रावा देवाचें नामस्मरण करा आनी खंयी कितेंय जावं 10-15,000 जे कितें जॉब आसा करा जेणे करून तुमचें फ्युचर आज पळय एखादें भुरगें एम ए केल्या उपरांत म्हणजे म्हज्या भुरग्या चेडवाचें सांगता एम ए केल्या उपरांत गॅरेजीन कामांक रावली 2,000 हांवें ताका सांगलें वच तुका कळपाक जाय पयशाची किंमत कितें ती म्हणून आवयांनी न्हू एक चिंतूंक जाय की भुरगे जेन्ना थोड्या पयशांक सुद्दां कामांक रावता चल बाबा हां तुजो तरी पॉकेट मनी सुट्टलो अशें तांकां प्रोत्साहन दिवंक जाय सरकारान एक बरें काम करूंक जाय की तांकां त्या भुरग्यांक युथांक लागून आतां आमचे प्रायम मिनिस्टरान सांगलेले वर्साक लाखांनी आपूण जॉब क्रिएट करतलो म्हणून आतां पळय नेव्हीचे इतल्यो हें आसता सगळे भायल्या लोकांक मेळटा शिपयार्डाची इतली आसा भायल्या लोकांक एम पी टीची आसा सगळे भायल्या लोकांक मिलिटरी नेव्ही हें तें सगळें जें सेंट्रलाचें कितें आसा तें आमकां गोंयकारांक कोणाक मेळत ना आनी कोण जॉबाक रावंक सोदता तांकां जॉबाक दिवंक सोदिना आनी मॅरीट लिस्टा प्रमाणे भायर पडोंक शकता ह्या गजालीचेर सरकारान खरें म्हटल्यार बरें लक्ष घालपाक जाय आनी भुरग्यांक युथांक सोऱ्या पासून ड्रग्सा पासून गांजा पासून नाका त्या व्यसना पासून भुरग्यांनी पयस रावची ही म्हाजी तांचे कडेन विनंती आसा कळ्ळें न्ही बरें थँक्यू.